मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून तालिगांव ओडशेल वाठारांतल्या लोकांच्या घरांनी एका प्रकल्पाक लागून रिगलो चिखल. तिडकिल्ले थळावे जाप मागपाक गेल्ल्यान जालो वाद. बुधवारा खातीर आयएमडीचो रेड अलर्ट जाल्यार 22 आनी 23 तारखेर ऑरेंज अलर्ट केला जारी. दिसभर व्हड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला हवामान खात्यान. हालींच भारतात कोविड दुयेंतींनी जाल्या मातशी वाड. पुराय देशात जाल्या 257 सक्रिय कोविड दुयेंतींत नोंद. गोंयांत एका 70 वर्साच्या दादल्याक आयले मरण. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून तालिगांव वायनाड सारखी परिस्थिती निर्माण जावपाची भिरांत पातळ्ळ्या. तालिगांव ओडशेल वाठारांतल्या लोकांच्या घरांनी एका प्रकल्पाक लागून चिखल रिगलो. तिडकिल्ले थळावे जाप मागपाक गेल्ले खरे, पूण वाद मारपेट आनी गाळयांचेर पावलो. पळयात पुराय बातमी. बांदकामाची तपासणी करिनासतना चालू दवरिल्ल्या बांदकामाक लागून तालिगांव ओडशेल हो गांव नश्ट जावपाची भिरांत पातळ्ळा. ओडशेलांतल्या एका प्रकल्पान दोंगुल्ल्यो कापल्यात. टन माती खणून ती कुशीक उडयल्या. ग्रामस्थांनी कंत्राटदाराक शिटकावणी दिल्ली खरी, पूण तांणी कानामनार घेतले ना. उटंगराच्या पावसाक लागून चिखल उदका वांगडा सकयल व्हांवपाक लागलो आनी तो थळाव्यांच्या घरांनी रिगलो. हाची जाप मागपाक तिडकिल्ले थळावे मुखार आयले. एक तरणाटो सिडनी आनी आमदार जेनिफर हांचे कडेन कागाळ करपी लोकांचे रिकॉर्डिंग करतालो. अचकीत सिडनीन त्या तरणाट्याचो फोन ओडून घेवपाचो यत्न केलो आनी ताका लागून वादात आनीक भर पडलो. घरान वचून पळय मरे. घरान वचून फोन येता. न्हिदोंक आमकां जागा ना घरान. न्हिदोंक ताजी जागा ना घरान. तेंचे कडेन सांगली फोन येयला. व्हिडिओ दाखय ताका. व्हिडिओ दाखय ताका. काडून हाडला. व्हिडिओ दाखय ताका. Where's the hill cutting permission? Slope cutting? No, show it on. It's supposed to be on site. It's supposed to be a board is on. Ronnie, tu solve Show us the hill cutting permission, please. Show us right now. Ronnie, please show us the permission. There's no point repeating. बाबा हांव कितें म्हणटा ronnie बोर्ड मार. ronnie तू ऐक तू जाणार बोर्ड मारपाचें हिंगा नियम आहा. बोर्डार पंचायतीचे परमिशन सगळें आहा. I promise you 17 years we will not do anything without permission. No, see somebody. No. See, Ronnie, if somebody wants to challenge against they need all those. That's why that compulsion is there. No, you have to put a board. आम्ही म्हणून तुमका फोन केला डायरेक्ट तुमका सांगपाक. हिंगा कोण मरो जाल्यार आमी तुमका तुम्ही जबाबदार धरतली. ओके, इतलें सांगता. आमकां आतां ती माती आखी काडलेली जाय. सांगता ते मजा आहे. आम्ही तुम्ही फोन केला आम्ही रोखडेच येयले. कित्याक येयले? That is your duty. I had to get the collector's ना तू विचारला आम्ही कित्याक येयले. I am answering you. तू विचारला आम्ही कित्याक येयले. पावर केला तो उलोव नाका. कळ्ळें मरे. डोंट रेज युअर व्हॉइस. आमकां do heated argument. ना आम्ही आर्ग्युमेंट करता. ही इज आस्किंग अ क्वेश्चन आय आन्सर. तो कितें सांगता रे. आयको तो कितें सांगता. वो कितें सांगता सकयल जाणा मरे. वो कितें सांगता सकयल. युनिव्हर्सिटीचें उदक खंय. युनिव्हर्सिटीचें उदक पायप हांगा सोडला खंय. आयका तेणी सांगला युनिव्हर्सिटीचें उदक हांगा. युनिव्हर्सिटीक आनी हांगा कितें प्रॉब्लम. इतकें सांग म्हाका. युनिव्हर्सिटीक आनी हांगा कितें प्रॉब्लम. कोण बोलावा सांगलेले तो सांगतालो आतां. कोण बोलावा. तेच सांगलें ताका. युनिव्हर्सिटी क्या बोला. यूनिवर्सिटी में उधर खड्डा मारा है, वो भी पानी ज्यादा इधर आ रहा है और ये भी पानी आ रहा है. एक ही साथ में फ्लो आएगा. यूनिवर्सिटी को पानी इधर नहीं आता. कभी भी नहीं आता. मार के रखा है उधर. वो लोग 15 दिन हमने जाके उधर सगळी माती येतली भितून त्यांच्या घरांचेर बंदर कळ्ळें तुका. म्हणटकीर तूं आतां हांगा रावन कांय उपयोग ना. पूण तूं वच आनी तुजे कोण सिनियर आहा तेजे कडेन डिस्कस कर. तुका जाय जाल्यार तूं एक इन्स्पेक्शन करून यो बरोबर. तेका हेणी 10 दीस आदी वचोन सांगलेलें की तुम्ही माती पळय. तेणी थिंगा कन्स्ट्रक्शन दोंगर कातरलो आख्खो आनी दोंगरार भितर एक व्हडलो हें केला खड्डो केला आनी त्या हितूंतल्यान माती पळय काडल्या ती आख्खी सायडीक थिंगा रोखयल्या. आनी ती माती हेणी वचोन सांगलेलें तांकां पावस पडत जाल्यार ती माती आख्खी आमच्या घरांनी येतली आनी आमची घरां मोडटली म्हणून. प्रॉब्लेम जायत न्ही. इंचांनी आमकां बांदून दिवपाचें. आमकां आमकां
तेका लागून लेटर करून दिवपाक जाय हे कितें तुमी करता तें सारकें ना आनी कितें प्रॉब्लम जाल्यार तुमी रिस्पॉन्सिबल दोंगराचे अजिबात एक्शन घेवना सकयल तेंच्यांनी सर सकयल एक्शन घेवना आमच्या अजिबात तेंच्यांनी तिने पळोवंक जाय आसलें ना बाबा हरशेला घरा कशी आनी तुमी माती घालताय देदी मोती तोपां फोडून व्हडले व्हडले लायल्ली आसा टॉपा लायले आमच्या दोळ्यांनी पळयला आमी टॉपा त्याच्या वयल्यान माती घातल्या तेंच्यांनी आमी गेल्ली आमी दोगांय गेल्ली पळोवपाक आमी पळोवन येयला दोगांनी दोगांय गेल्ली आमी पळोवपाक थंयसर पावणे वयर चडोन थंयसर पळय हांव तुका हें एकूच सांगता हो डिझास्टर इन द मेकिंग आहा डिझास्टर जाता थिंग आहा चालू आहा सांगला हांगा disaster. सर खूप लोकांक सांगला हांगा येवन आमी अशी प्रॉब्लेम आहा माती काडला तेंच्यांनी खूप लोकांक सांगला हांगा येवन आमी मनानूच आमच्याच धरून रावंक ना खूप लोकांक सांगला माती काडला कशी माती आतां कितें पावसान आमचे करता त्रास आसा देखून आमकां त्रास जातले न्हू खरेंच जालें पळय तांकां न्हिदपाक जागो ना आनी बाकीचे पळय माती येयली जाल्यार तेंची घरां मोडोन वयतली आनी ते वयर आहा तांकां पडलेले ना तांकां बिलकुलूच पडलेले ना So this is directly on the government of Goa, directly on the disaster management under the revenue minister and directly with the CM of Goa. ते पयशे हावन हुंय वतालो आनी हुंय मरतलो म्हणून गाडयो आहा घरा लायटी चालू आहा सगळें आहा भायर सरोन तो कितें भिता कितें जाला ताका भायर सरोन उलोवपाक आमच्यावर कितें जाला ना ताका he doesn't have the guts to come and talk to us outside कित्याक भिला इतलो तिका फोणान घाला आनी तिका फोणकूल तेणें केला आनी आमकां लोकांक फोणान घाला म्हणून तो आतां भिता ओले पाड पडलेले आमचे आनी हांकां साथ दिवपी आमची आमदार आनी ताजो घोव हे कन्स्ट्रक्शन जे चालू आहा आता दिस इज लायक ऑलमोस्ट आय डोंट नो 8 फ्लोर्स बिलो माती काढला 8 फ्लोर्स बिलो माती इतलं डीप हा इतलं डेंजरस हा आणि इतले माती काढून त्यांची एक स्ट्रीम आहे ना स्ट्रीम पासून तिका मोटेली आता त्यांना उदीक ना उदकाचे पाईप पासून मोडला गेला कोण येता पीडब्ल्यूडीची हांवें कॉल करून पीडब्ल्यूडीची असिस्टंट इंजिनियर सांगला की आता हिंगा उदीक येता म्हणून बंद करत सगळे उदीक वेस्ट जातले if they have a license there are always conditions in the license that whenever they do certain work they have to take certain precautions especially if they are excavating the mud and keeping the mud over there where they know it will flow down the slope and they have built a retaining wall over there which is thus not even It is not a retaining wall. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर. सध्या सरकारी आकडेवारी दाखयता ते प्रमाण देशातल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी मुखेलपणान केरळ, तामिळनाडू आणि महाराष्ट्रातल्यान 257 सक्रिय कोविड दुयेंती सापडल्यात. हालीच भारतात कोविड दुयेंतींनी मातशी वाढ जाल्ल्यान केंद्रीय भलायकी मंत्र्यान 12 मे सावन राष्ट्रीय दुयेंती डेटाबेस अद्यायावत केला. जाल्यार गोंयातही एका 70 वर्साच्या दादल्याक मरण आयिल्ल्याची बातमी मेळ्ळा. पळयात. गोंयांत कोविड दुयेंती मेळिल्ल्यान लोकांमदीं हुस्को निर्माण जाला. वास्कोच्या 70 वर्सां पिरायेच्या दादल्याची चांचणी पॉझिटिव्ह आयिल्ल्यान ताका आयतारा जीएमसीत दाखल केलो. एका वरिश्ठ दोतोरान ह्या प्रकरणाची पुष्टी केली पूण निनावीणपण रावपाची मागणी केली. हे घडणुकेक लागून गोंय महाराष्ट्र, तामिळनाडू, केरळ सारख्या हेर राज्यांनी सामील जाला जंय हालींच्या प्रकारांचो आस्पाव आशिल्ल्या नव्या कोविड दुयेंती मेळ्ळ्यात. पुराय देशांत सुमार 257 दुयेंती नोंद जाल्यात. अशे वेगळे दुयेंती अपेक्षीत आशिल्ल्यान भंय वा चिंतेचें कारण ना अशें राज्य महामारी शास्त्रज्ञ डॉक्टर उत्कर्ष बेतोडकार हांणी सांगलें. गोवा 365 खातीर समृता खडगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी. राज्यात कालच्यान बेमोसम पावसान धुमाकूळ घातला. चडशा वाठारांनी घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून हुंवारावरवी परिस्थिती निर्माण जाला. साबार शारांनी सामान्य जिणेचेर बरोच परिणाम जायत आसा. आयडीसी धुळेर वाठारात पावसाक लागून सगळो चिखल रस्त्यार व्हांवून आयिल्ल्यान लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडले. पळयात.
गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक, समृता खडगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यात पावसाचो सावर चालूच आसा जाल्यार दुसरे वाटेन म्हापसा आनी फोंड्या वाठारांत रस्त्यार डांबर घालपाचें काम नेटान चालू आशिल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायला. करदात्यांचो पैसो सरकार फकत उदकांत घालता. राज्यात फकत फटिंगपणाचो खेळ चल्ला जाल्यार उदरगत कसली, थळाव्यांक प्रस्न पडला. आमी जेन्ना आतां सायडीचे जवळ जवळ सारके दोनांक जेन्ना पावलो, आमी हांगा पावले पणजेसून येवपाक आमकां 1 वर लागले, तर इतली गडबड जाली की हांगा जेन्ना आमी सायडीचेर जेन्ना पावले तेन्ना भर पावसान हेजें काम चालू आसलें. आमी जावन पावना फुडें स्टॉप करिना म्हणून सांगल्या फुडें तेंच्यांनी स्टॉप केले आनी गाडी परतून धाडल्यो. नाल्यार हे सबंद ते घालून घालता आसले, पावसान घालता आसले. इतकी लज हे PWD इंजिनियर, PWD मिनिस्टर जे आसा आनी PWDचे कोण मनीस जे आसा तांकां हांव विचारता, हांव जर चुकीचो उलयला जाल्यार तुमी सांगात, नाल्यार तुमी रस्त्याचे हे करतात मरे, आंदोलनां करतात मरे. अशें तेच जर काँग्रेसचो सरकार जर हांगा जर आसलो, भर पावसान तुम्ही काम करता का? मी रस्त्यार बसते असले म्हणून तुम्ही खंय BJPचे मनीस ते कांयच पडलेले ना. लोकांचो पयसो मरे हो. आमदाराक कितें, आमदाराक म्हापशेचे कांयच पडलेले ना, ताका कांयच पडलेले ना. आयज तो दाखोवंक गेलोला की आपूण बेगीन काम केलें. कर बाबा, तूं म्हापशेचें डेव्हलपमेंट कर, पूण असले पावसान हॉट मिक्स घालू नाका, तें काम बंद कर. आतां लोकांक त्रास जाता हें आमकां आदी पासून खबर आसा, पूण तूं न्हिदलेलो जागो जाला आयज आनी तुका दिसलें की आपूण बेगीन काम केलें. हे रस्त्याची तुम्ही पळोवंक गेल्यार लायन आउट पळयात रे, पळयात फुटपाथ जर बांधलेली आसा ही तुम्ही वांकडी तिकडी करून घेतलेली आहा. जर आमदार मायकल लोबो सारको जर रस्त्यार तर देंवता आनी आपूण जाय तशें काम करून घेता, तो रस्तो आनी ह्या रस्त्याची लायन आउट तुम्ही पळयात, तेजी बॉर्डर पळयात वांकडी तिकडी जाल्लेली आसात. हे आमदाराचें काम. तो जर मायकल लोबो जर हांगा जर आसलो ते वांकड्या तिकडे अशें आनी ते बी पावसान काम करून घेवचो नासलो. तुम्ही विचार करात म्हापशेच्या आमदारा बद्दल. तो 25 वर्सां खाल्लेली आसा आनी 25 वर्सां फाटल्यान आमी खडपा मांडार आसा हांगा, फोंड्या खडपा मांडार आसा. हो पावसान हे डांबर घालप चल्ला. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता, हे इतले फोंड्या फटिंगपण आनी करप्शन चल्लां, हे अत्यंत दुर्दैवी की लोकांक रस्तो ना. तुमी आमकां प्रॉमीस दिल्ले की 15 तारखेच्यान रस्त्याचें काम बंद जातलें. ही परिस्थिती पळया, हो पावस पळया, ही परिस्थिती पळया. ते आतां म्हाका पळोवन धांवल्या सगळे. ही परिस्थिती पळया, डांबराची आतांच परिस्थिती पळय, ही पळया. आणि हो पावसाक हे पावस हो जो सगळो चालू आहा ताजेर हे डांबराचें काम चालू आहा. सायडीन मंत्र्याचें घर आहा. हो रस्तो एक दीस सुद्दां टिकचो ना कोणाचो. आनी हे पळय हाजेर सगळें काम घालप चल्लां. लोकांक पिच्यान काडप, पब्लिकाचो पयसो घेवन अत्यंत दुर्दैवी तरान हे जे कितें चल्लां, देव हांकां माफ करचो ना. कारण लोकांची इतली परिस्थिती बिकट जावन पळय ह्या पावसान. हे पळय हांगा डांबर पळया तुमी कितें चल्लां तें पळया चालू आहा. आनी हे डांबराचें काम चालू केलां. हांगा कावन्सिलर येता, नाल्ल फोडटा, फटिंगपणां करता. हे करप्शनाचेर म्हाका खबर ना की एज्युकेटेड कावन्सिलर हांगा की चोर करप्ट कावन्सिलर हांगा आहा ते. ही परिस्थिती पळया तुमी हांगा कितें चल्ला ती. आनी ते डांबर घेवन येयल्या पळय वयर. आनी ट्रक घेवन धांवता पळय, ट्रक घेवन धांवता आनी येता पळय. हांगा डांबराचें चालू पळय. गाडी नंबर नोट करता. FIR घालायची, FIR घालता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, समृता खंडगांवकार आनी सानिका नागवेकर. बेमोसम पावसान बरोच धुमाकूळ घातला. पावसाक लागून पुराय वाठारांतल्या रस्त्यांचे आनी गटार वेवस्थेचेर साबार प्रस्न निर्माण जाल्यात. जुवारी नगर, सांकवाळ हांगा हाचीच एक देख पळोवपाक मेळ्ळी. Car cannot come here.
MES जंक्शन, कॉलेज जंक्शन ते बिर्ला हांगा जोडपी व्यस्त रस्ते आतां जायत्या घातक फोंडकुलांनी भरिल्ले आसात. ह्या मार्गावयले सगळ्यांत चड लुकसाण जाल्ले वाठार म्हळ्यार विविध हावसिंग सोसायटी कडेन वचपी क्रॉसिंग रस्ते जे व्हांवन गेल्यात. ह्या क्रॉसिंगा वयल्यान PWDन हालींच पोरणी मुखेल उदकाची पायपलायन बदलिल्ल्यान हातूंत आनीक भर पडला. खणिल्ल्या वाठारांत चिखोल आनी फोंडकुलां भरून PWDची पोकी कामां उक्ताडार आयलीं. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. लाखेरे दिवचल वाठारात उटंगराच्या पावसाक लागून अचकीत घरांनी उदक रिगले, जाका लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडलो. हे सगळे नालो ल्हान आशिल्ल्यान आनी गटार नाशिल्ल्यान जाला अशें थळाव्यांचे म्हणणे. पळयात, कालच्यान पडिल्ल्या बेमोसम उटंगराच्या पावसाक लागून गोंयांत व्हड प्रमाणात हुंवारा वरवीं परिस्थिती निर्माण जाला. येरादारी विस्कळीत जाल्याच, तशेंच पुराय राज्यात साधन सुविधांचे लुकसाण जाला. लाखेरे दिवचल वाठारात लोकांच्या घरांनी अचकीत उदक रिगेल्ल्यान लोकांची बरीच धांवपळ जाली. गटारांची वेवस्था सारकी नाशिल्ल्यान ही घडणूक घडल्या अशें थळाव्यांचे म्हणणे. हो प्रस्न तडीक लावपाक सुधारीत गटार वेवस्था बांदपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. सध्याचे गटार वेवस्थेक लागून घरांनी उदक रिगला अशें थळाव्यांचे म्हणणे. तशेंच वाठारात पालिकेन पावसा पयलींची कसलीच कामां करूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी खंत उक्तायला. वयले सगळे जे गार्बेज प्लांटाचे तेजो हे आसा पळय गटार, तो गटार हेवटेन डायवर्ट केला तेंच्यांनी. ते उदक सगळे फाटले येता आनी हांगा तेचे हे व्हडले ना उदकाचे, ते खातीर सगळे उदक येयले आनी सबंद लोड जालो आनी सगळ्या घरांनी उदक गेले डायरेक्ट. सगळे पोनसून सगळे भितून आनी सगळे ब्लॉक जाला हांगा. काय तेका हेच करूंक ना, वाटूय करूंक ना तेका. आनी सगळे 5-6 घरांनी उदक गेला ते सबंद. तुम्ही कितें मागता म्हणजे पावस येवच्या पयलीं? हांगा एक सायडीन गटर आमकां सारको दिवचो आनी नालो मातसो मोठो करून बरो बांदून दिवचो हांगा. नाल्यार ते वर्साच्या वर्सा अशेंच जाता. पूण अंदू सारकेंच हे जालें. ह्या फावट पयलींच उदक येयलें सगळे पयल्याच दिसा. हरशी ते थोडे थोडे येताले पूण मागीर वयताले. आतां तशें न्हय, फूल ब्लॉक जाला सगळे. डायरेक्ट घरांनी उदक. नालो खंय पावला? तो तसो वयसून नालो येयला मोठे हेका. आनी तुमी मागणी करता की व्हडलो करचो म्हणून? हय आनी गटरूय एका सायडीन दिवचे आमकां. कितें म्हणटा हो? कितें म्हणटा तूं? हो मातसो नालो आहा पळय तो मातसो मोठो करचो आनी आमकां एक सायडीन गटार दिवन पाणी सगळें हे अशें घालपाचें शकता. त्या नाला करपाचें परत तो नालो तसो नालो आसा. पूण हांगा काम केल्लें म्युनिसिपालिटीन काय करूंक? पावसा पयलीं करता ते काय करूंक ना. 4-5 कायली उदक काडले ते गोट्यान आमचे सगळे पाणी भरून पोटल्यो सगळे गेले गोरवांनी गोवा 365 खातीर महेश गोळेकार, समृता खणगांवकार आनी मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयचे फामाद पुरुमेताचे फेस्त शेनवारा 24 तारखेक गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्स पणजे हांगा जातले. ह्या निमतान साबार कार्यावळींचोय आस्पाव आसा अशें आयोजकांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान सांगले. पळयात. We've just finished 101 festivals across Goa, and I would like to thank the curator of the next fest, which is going to happen on the 24th of May at Home Science, Goa College of Home Science, Panjim. It's called the Purumentache Fest, but I would like to thank Dr. Gwendolyn, who's going to be the curator of that fest, Dominic coordinating, Prakash Bab, Prajal, Miguel Braganza is not here. So many people are now going to take over the fest. My job is done. I'm just going to be in the background, helping. But we should not forget that we all need to get together to take Goa forward, because we have people from across the world watching us. So one of the big things about this fest is going to be the release of this book. So if you see the name, it says Healing Wonders of Medicinal Plants of Goa. So there will be about 50 to 70 plants from Goa. So you all have seen so many plants all over, but we do not know their use. So there's a book that's coming out with very simple English about the medicinal use of our plants. Future generations have to know. So we are not going to share that knowledge by talking. So that's why we've come out with a book. From this 24th May, we Goans are dedicating this day as Marius Fernandez Festakar Day. That is his birthday also. And from now onwards, every year, we will be celebrating this day as Marius Festakar Day. That is because all of us in Goa know Marius Fernandez.
Since 2001, that is almost 25 years now, I have been associated with him in various festivals. I have attended, I think, most of the festivals. The novel concepts which we were experiencing in our day-to-day lives during the Portuguese rule and even before that, that heritage Marius Fernandes strove hard to preserve. आणि ताणें वेगळे तरेची फेस्तां म्हणजे ईच अँड एवरी आस्पेक्ट ऑफ गोवा, वेदर इट इज मँगो, गोंयचो पुरुमेत म्हणजे पावस पडचे पयलीं आमचे गोंयकार जे पुरुमेत करताले, प्रोविजन्स करताले, ताजें फेस्त तें सेलेब्रेशन, काजूचें फेस्त हांगा मारियसान पयलीं सुरवात केल्ली, मागीर कोकम जावं सगळे प्रत्येक फ्रूट सेलेब्रेट जालो, प्रत्येक डान्स सेलेब्रेट जालो, प्रत्येक सॉंग सेलेब्रेट जालें आनी हे सगळ्या जे क्राउनिंग ग्लोरी वी शूड नॉट फॉरगेट इज द घुमट. ही ऑल्सो brought us together and we made a representation to the government saying that Ghumar should be declared as the heritage musical instrument of Goa, and we were successful under the leadership of Marius. So the Gumtache fest jalle. On this very heavy pre-monsoon rain evening, we welcome you for this press conference ahead of yet another very important fest, that is Purumetache fest, which is scheduled to be held in Panaji at Goa's Home Science College in Panaji near Miramar. Recently, Marius Festakar held a fest in Valpoi village, and it was Mudasache fest. And in Panaji only, we had a wonderful innovative fest called Khoshi Lokache fest, Festival of Happy People. गोवा 365 खातीर डिलर नॉर्डिक, समृता खडगांवकर आनी सानिका नागवेकार. बुधवारा खातीर आयएमडीन रेड अलर्ट जाल्यार 22 आनी 23 तारखेक ऑरेंज अलर्ट दिला. दिसभर व्हड पावस पडपाचो अदमास हवामान विभागान दिला. राज्यांत पावस चालूच आसतलो. बुधवारा घोग्यांनी पावस पडटलो. बिरेस्तारा आनी शुक्रारा आयएमडीन ऑरेंज अलर्ट दिला. उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आशिल्ल्यान लोकांनी जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. मजगती गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस पडपाची शक्यताय आसा. दिसभर पावस चालूच आसतलो. मळबांत कुपां दाटतली. आयचे चडावात आनी उणें तापमान 31 डिग्री सेल्सियस ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. बुधवाराक आयएमडीचो रेड अलर्ट, 22 आनी 23 तारखेक ऑरेंज अलर्ट. गडगड आनी वीज, दमट परिस्थिती, मळबांत कुपां. दिसभर पावस चालूच. भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 31 ते 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजच्या कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोगाचो.